कितें जालें जाणा, म्हाका हे जॉनीन फोन केलो आनी हांव घरासान आवाज येयलो ना म्हाका डोंग करून. पूण गेल्यार माड तुटलो मरे आनी वायरिंगचेर पडलो आनी सोमतो तो ट्रान्सफॉर्मर पत्तो जालो एल टी आनी एफ टी सोमत्यो रोडार. लाकिली बरें कोणूच नासलो म्हणून, नाजाल्यार सारकें डेंजर वायरी आनी माड मदें खात. मातशें तें एक तरी बरें काम जालें. आतां इलॅक्ट्रिसिटी बाय येयली, आमी फोन मारले सोमते येयले. ट्रॅफीक सेलानूय तेंच्यांनी बरें काम केलां, ते दोनूय सायडीन रावलेले आसा. आनी ट्रान्सफॉर्मर काडचो पडटलो लायक म्हाका दिसता टायम वयतलो थोडो. ट्रॅफीक बंद आसा सध्या? ट्रॅफीक इकडे बंद आसा, कंप्लीट ट्रॅफीक बंद. ट्रान्सफॉर्मर कितें हें जालें डॅमेज बी? हय, ट्रान्सफॉर्मर डॅमेज म्हणजे ट्रान्सफॉर्मर तितलो म्हाका दिसना, पूण पोल मोडले ते वायरींग जाल्यो. सो आतां तो पोल उबे करतलो जाल्यार ट्रान्सफॉर्मर काडचो पडलो न्हू. तो पर्यंत आतां लायट आतां पळोवया, म्हाका दिसना आतां एक दोन तीन वरां तरी वयतली म्हाजे दिसता. सोंग पावणे सोंग सुमार बरो वारो येयलो आनी तो मोद्याकूच माड तुटोन पडलो. दोनूय लायनी व्हडली, मेन लायन आनी आमची लोकल लायन धाकटी, आनी हे ट्रान्सफॉर्मर हांवें दोनूय बँड जाल्या ट्रान्सफॉर्मराचे. मागीर आमचो सरपंच येयलो, मागीर ते लायटीकार येयले, मागीर आमचो शेजारी कोण येयलो, आनी मागीर माड कातरलो. ट्रॅफीक प्रॉब्लम जाले. आतां येयले ते बी काम करतात. आतां तुमकां लायट ना? आतां लायट ना, आतां येयल्या पुरो येतली म्हणून सांगलें तुमी करतात काम. येयलें ते रोकडेच येयलें. हांव वॉर्ड मेंबर आमचो विलियम येयलो आनी आमचे शेजारी येयले. पयलो मान्य तो कोण एकलो भुरगो येयलो, कट केलो माड. ट्रॅफिकाक मातशे त्रास जाले. मागीर फायर ब्रिगेडूय येयल्ली, ते आमी माड कातोल्ल्याच्या पयल्यान रोकडे गेले परतून येयल्ले.